Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hırgan Jesu. Hırgan Jesu. Hırgan Jesu. Hırgan Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Mayman Jesu. Mayman Jesu. Aradhan Jesu. Hırgan Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा बहिणीनो अपूर्वायसो काळ येता कसलो काळ Advent काळ Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सोम्याच्या येण्याक मी तयार करता सोम्याच्या येण्याक मी तयार करता या संसारांची जेजू आयलो आणि मनशाकडची सोडवण केली मनीस पातकाच्या कोंडांत बुडोवन गेल्लो मनीस बांदड्यांत आसलो एका सुकण्या बरी मनीस देंवसाराच्या पासांत आसलो पण जेजू आयलो आणि जेजून ह्या संसारांत येवन सोडवण केली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. नातालांच्या पेस्ताक आमी तयारी करूंक आसा आनी ह्या पेस्ताक आमी करची तयारी आमची जिणी देवाक समर्पण देवाच्या वाटेन चलोवन एक बरी जिणी जिवोवची आमचे विरोध झुजोवंक आसा आमी त्या देखून आदवेंत काळ आमकां पवित्र उडास करता आमी सगळ्यांनी तयार रावूं जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवाचें उतर सांगता माते मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 13:30 वाक्य 17 येन रावा जागरण करा तो वेळ केदला येत म्हूण तुमी ज्ञानांत 17 येन रावा जागृत रावा भावा भयणीनो जेजून आमचे सडवण करचो वेळ केदळा येता केदळा सोमी आमकां भेटता केदळा आमच्या जिवितांत देवाचें नवेपण येता आमी नेणाव पूण आमी तयार रावूं जाय सदांच आमची काळजां सोम्या खातीर ती उक्ती दवरी जाय दार दांपून आसूंक नजो काळजाचें दार उक्तें आसा जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा भयणीनो जेजू 2000 वर्सां आदीं गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो एक कालतो बाळोक जावन आज परत परत मनशाच्या काळजांत तो जल्मता हर एक पोटी उंड्या रुपार हांव आनी तुमी ताका सेवता आनी आमच्या काळजांत तो जेजू येता आसतना आमच्यो ती कुरपेच्यो झरी वाळटात जेजूचें जिवीत वाळटा सोमेची आशिर्वादां वाळटात मनशाचें जिवीताचें नवेंपण जाता जाक्येवाच्या घरा कितें जालें आमी पळया जाक्येवाच्या घरा जेजू आयलो सगळें नवें जालें तेजें जिवीत संतोशान बदललें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा भयणीनो आमी सकट तयार रावया सोम्याच्या येण्याक आमची काळजां उक्तीं करया आमी बंदड्यांत आसा मस्तो जाणा आमकां एक न्ही तर अनेक तरेची बंदड आसा आमकां देंवसाराच्या पासांतले सुटोवंक आमी प्रयत्न करनात मस्तो जाणां म्हजें आनी तुमचें जिवीत एक झुजो ह्या कुडींत आमी जियेता म्हणसर आमी झुजोवंक आसा आनी ह्या झुजांत सोम्याचें बळ आमकां मेळटा ह्या उंड्या रुपार हो एक वर हो एक घंटो भावा भयणीनो जेजू आमचे सुवे रावतलो जेजू आमचे भितर येतलो जेजू आमकां धैर्य दितलो जेजू आमकां बळ दितलो जेजू आमकां सुटका दितलो जेजू आमकां जागृत आनी तयार रावंक कृपा दितलो विशेश रितीन ही कृपा आमी जोडया आमची काळजां मना उक्तीं करया सोम्याक आमचें जिवीत आमचें काळीज आमचें मन उक्तें करन दिंबेर पडया आनी उंड्या रुपार जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया तुझो मोग करता सो
तांदनिया तुझं मोग करता तुका हरगा देता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता तुजो सोमी म्हूण मानून घेता मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा हालेलुया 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 मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा हालेलुया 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 ओय सोम्या हांव तुजो मोग करता तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो देव म्हज्या खातीर ह्या संवसाराक आयलोलो पातकाच्या ओंडान दवळून आसलेल्या म्हाका पातकाच्या ते चिखलांतले काण नितळ करूंक सोम्या म्हजे खातीर आयलोली म्हजे ते असले पातकाचे खत धुवन काडूंक सोम्या खुर्सार तूं काडलोय तुजे रगत वारयली आनी ते रगताचे तेब्यांनी सोम्या म्हज्या कुडीचे म्हज्या आत्म्याचे पातकाचे खत तुवें धुवन काडलें जेसू ह्या संवसारांत म्हज्या खातीर कालतो जालोय तूं म्हाका सोडूंच्या खातीर सादो जावन आयलोय साद्या मध्ये सादो जावन गोरवाच्या गोठान जल्मलोय सोम्या वय सोम्या तुझे येणे ह्या संवसारांत कालतेपणाचे रायाचे राय रावले रांत आसले संवसाराच्या संपत्तेंत उप येताले सोम्या ते पूण जेजू त्या संपत्तेंत तूं जल्मोंक आशिल्लो नाय ना तरी ते रावलेरच्या कुडांनी जल्मोंक तुजे खुशी वेली नाय सोम्या कित्याक तूं जाणा आसलोय म्हजे तसले मनीस किरकोळ मनीस सोम्या दुर्बळकायेंत कश्टांत अनवरांत कधी बेजारांत दुखांत संवसारी जिविताच्या सर्व मेळेपणांत आशिल्ले आनी तांकां सोम्या धुवन काडच्या खातीर तुवें सगळें सोडलें फकत एक गोरवांचो गोठो तुवें विसलोय सोम्या आनी त्या गोरवांच्या गोठान जल्मच्या खातीर ह्या संवसारांत आयलोय मंगळाची केदें व्हरतें बरेंपण तुजें केदें व्हरता मोग सोम्या आज ह्या खातीर जेजू हांव तुजो मोग करूंक आशेता जेजू म्हज्या खातीर इतलें केल्ल्या तुजो मोग करचें म्हाका कांय न्हय सोम्या हांवें तुजो मोग करूंक जाय संवसाराचो मोग करना सोम्या हांव मस्त बोटी आज हो संवसाराचो मोग हांवें सांडून जेजू तुजें तें पाटी येवंक जाय सोम्या जेजू पादवेंत काळ सोम्या आज तो आरंभ करता जेजू मुखले दीस सोम्या ह्या आदवेंत काळाचे जेजू म्हजे सांगता तुवें रावंक जाय कित्याक सोम्या
हो संवसारांत जियेत हांव आनी ह्या संवसारांत आशा सोम्या पयशे आस्तपतीक संवसाराच्यो मजा खुशालायो हे सगळें म्हाका ओडटा सोम्या हे सगळें म्हाका ओडटा संवसाराच्या खुशालायेन जीव म्हजी कूड ओडता संवसाराच्या वस्तू खातीर आशा आमच्या कुडींत उपजता आनी हाचे मदें हांव जियेत आनी जेजू ह्या सर्व वटण्यांतल्या भायर येवंक जाय जेजू कित्याक गोरवांच्या गोट्यान तूं सलमलोय तुजे सारको हांवें जायचंय जेजू तुजे सारको हांवें जायचंय सोम्या ह्या खातीर जेजू हांव सगळें पाड करूंक कशी व्हरता जेजू तुजो मोग करूंक कशी व्हरता सोम्या जेजू ह्या खातीर हांव तुजे मुखार सरपडटा तुका आराधन करता तुका मान करता सोम्या म्हजें जिवीत तुका समर्पिता म्हजें कुटुंब तुका समर्पिता म्हजें समजें कितें सगळें तुका भेटोवन दिता जेजू तुज्या पांयां तडे पडटा जेजू खालतो जाता गोरवांच्या गोट्यान तूं जल्मल्ले बरी खालत्यांतलो खालतो जावन जेजू आज हांव तुजे मुखार सरपडटा सोम्या आराधन करता आराधना करता सोमिया सरपोडून वंदिता दनिया आराधना करता सोमिया सरपोडून वंदिता दनिया आराधना करता सरपोडून वंदिता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता आराधना करता सरपोडून वंदिता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 बसया बाबा भयणीनो एक घडी बोर आमी काळजान तावन जेजू कडेन उलोवप या जेजू आमचे कडेन उलोवंक कशें व्हरता जेजू आज आमकां सांगता जागृत रावा हांव आयलां तुमचे मदें हांव खंयच्या रितीन येता खंयच्या रुपान येता खंयच्या घडये येता
खंयच्या रितीर येता तुमकां थंयते पटी समजना, पूण हांव तुमचे सांगता आसा. म्हजे शिस दर्यांत वारे वादळां सांपडिल्ले त्या वेळार हांव आयिल्लो, ते नेना आसले हांव थंय आयिल्लो म्हणून तांणी मेल्ले म्हूण चिंतलें आनी हांव तांचे सरशी पावुल्लो. म्हजे शिस मास्ती धरून गेल्ले, तांची झाडां खाली आशिल्लीं, ते निराशेन भरिल्ले झाडां धुतले आनी हांव थंय तांचे सरशी गेलो. ते नेना आसले हांव म्हणून हांवें तांकां सांगलें तुमची झाडां परतून उडया, आनी त्या वेळार तांणी झाडां उडयलीं. धैर्य नातलें तांकां, तरी पूण कोणगी एकलो मनीस कितें सांगता पळया म्हूण तांणी उडयलें आनी रास रात माश्टी सांपडली. त्या दळा ते म्हणाले समेस तो हांव तांचे सांगता आसलो. हे मावसाच्या वाटेर दोग शीस निराशेन चलताले आनी आमी तांचे सांगता चलुल्लो. आनी ह्या वेळार ते नेना आसले हांव तांचे सांगता चलता म्हणून ते तांची बेजाराची काणी सांगताले, ते तांच्या सलवणीची काणी सांगताले. सगळें आखेर जालें, सगळें आनी कांय उरलें ना. तो आमचे मदलो गेलो. बेजार हांवें तातले आमी पाटी आयल्या, आमच्या हळ्ळेक पाटी येता म्हणाले ते. पूण हांवें तांकां सोडोवन सांगलें देवाचें उतर पोट जायना, देवाचें उतर पोट जायना. हें कितें सगळें जालां देवाच्या उतरा प्रमाणे जालां. पवित्र पुस्तकांत कितें सांगून दिलां त्या प्रमाणे जालां. आनी त्या घडये ते सत मानदेनांत काळोख जालो. तांणी म्हाका तांचे सांगता येवंक आपयलें, हांव केलो. आनी त्या घडये उंडो मोडटाना ते म्हाका वळखले आनी तांकां समजलें हें सगळें देवाच्या मांडवळेन जालां. वय पुता धुवे, ह्या घडये हांव तुजे सांगता आसा, तुवें संयम तुज्या वाटेरांतले शिता बरी चलताय. तुज्या जिविताची काणी काण घेवन तुज्या जिविताची दूख काण घेवन मुखार वचून जाय. तुज्या कुटुंबाचे सामर्थ्य काण घेवन तूं जिवितांत मुखार वचून जाय. तूं चिंताय हांव एक सूर आसा, एक सूर्य आसा. जायते फावटी तूं चलवताय, जायते फावटी तुजे कश्ट तुका सोसूंक तांकनात. तुका निराशा भोगता, सण चडया म्हणल्यार भोगता. पूण तूं नेणाय हांव तुजे सांगता आसा म्हणून. तूं 1 मिनट घालतना हांव 2 मिनटां घालता. तूं चलवतना हांव तुका उखल धरता. तूं धैर्य सांडटना हांव धैर्य दिता. तुजी भलायकी बिगडटना हांव सुद्दां तुका भलायकी दिता. म्हजेर तूं सतमान, म्हजेर तूं सतमान. जागृत राव, तयार राव, कित्याक हांव खंयच्या घडये येता, कशें येता तें तूं नेणाय. तुमची साप अर्कां तुका सोम्या जेसो, सोम्या जेजू, तुज्या सारक्याचो आनी सुरपास जावन तुवें म्हाका रस ल्याक. अर्गां तुका सोम्या जेजू, तुज्याच रस देसो तुवें म्हाका कुरो केलो इदोकोनो. अर्गां तुका सोम्या जेजू, तुज्या हातांनी रचलेली रचना जाल्यार ही सगळी पृथ्वी सांबाळची जबाबदारी तुवें म्हज्या हातान दिल्या आयदकोनो. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ह्या संवसारांत तुवें मोग करची आवय बापूय म्हाका दिवन म्हज्या कुटुंबाच्या भाऊ भयणी आनी मोगाच्या मारिपात तूं म्हजे सांगता चलता आयदकोनो. अर्गां तुका सोम्या जेजू, म्हज्या कुटुंबान म्हाका जीव फावो करना.
त्या कुटुंबांत म्हाका एक उरती जबाबदारी दिली देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू कश्ट जावं दी सुख जावं दी आखेर म्हणसर ह्या जबाबदारीन तुवें म्हाका मुखार वचून फावो केला हांवें देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू हर एकल्याक आमकां आवयचें बापायचें भावाचें भयणीचें एकंची जबाबदारीचें स्थान कुटुंबान दिलां हांवें म्हणून अर्गा तुका सुम्या जेजू कुटुंब सांबाळच्या वावरांत म्हाका एक ल्हानशें काम हे कितें उत्पत्ती दिवन कितें म्हणजे जोड म्हाका पावोवच्याक एक वाट तुवें दाखयल्या आई देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू म्हज्या कुटुंबांत आर्थीक कश्ट येता आसतना त्या कश्टाच्या वेळार कोणा मारिपात म्हणून तूं फावता आई देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू हांव कश्ट वाहून काडटना म्हज्या कश्टा वावंटीक तूं जायतो फळ आनी आशिर्वाद जाय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू आत्मीक जिणेंत हांव अस्कर जातना तूं म्हाका सोम्या तुजे दैवीक कृपे बळान भरताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू हर एक फावटी मिसाक येतना उंड्या रुपार तुमच्या काळजांत येवन म्हज्या कश्टांनी म्हज्या दुखांत म्हणजे बेजारांत म्हणजे एकसुरपणांत म्हजे वांटेली जाताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू संवसारांतले कश्ट म्हणजे म्हाका जड जातात म्हणे तूं पळोवन सोम्या हे कश्ट तुज्या माथ्यार तूं वयताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू म्हज्या जिवितांत जायते फावटी दूख भोगता आसतना ही दूख म्हाका सोसूंक तांकां घातल्या वेळार तुज्या पवित्र पांस काय ही दूख मेळोवन म्हजी दूख उणी करता आई देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू बरो वचून नातल्या वेळार मोती काळोख येतना निराश जातना ते पवित्र पुस्तक उक्ते कर म्हूण म्हणजे ती प्रेरण दिवन ते पवित्र पुस्तकाची उतरां वाचून त्या उतरांनी म्हाका धैर्य दिता देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू ह्या संवसारी म्हजें जिवीत तात्कालीक हांव 4 दिसांचो संवसारांत आसा तरी पूण ह्या संवसारांत तूं म्हाका हांगासर शाश्वत जिविताचो भरवसो दिता देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू हांव साहित्य पोटी पातकान पडचे संदर्भ येता आसतना खंयसर पडच्या वेळार सोम्या तुज्या पवित्र बोडव्याक धाडन म्हाका ह्या पातकाच्या पासांतले राखताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू 4 पोंतुनी म्हाका दुस्मान आसात ह्या संवसारांत आत्मीक दुस्मान संवसारी दुस्मान म्हाका जंपय मारूंक तयार आसात असल्या वेळार तूं म्हाका सुखुद्द येवन म्हजें रक्षण करता देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू रात आनी दीस ह्या उंड्या रोपार ह्या पवित्र साक्रामेंतांत रावन म्हज्या जिविताच्यो काणयो म्हज्या जिविताची दूख म्हजे कंदी बेसारायो कोणी आयकोंक तयार ना जाल्यार तूं सगळें आयकताय आनी म्हाका समजताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू बाबा भयणीनो सोम्याक आमी अर्गां दिवया कितें उरतें बाग आमचें पळया सोमी आमच्या जिवितांत आमच्या सांगता चलता हर एक दीस तो चलता आमी बिलकुल एक सुरी नांव आमच्या मेटान मेटा जेजू आमच्या सांगता चलता येदें व्हडलें भाग आमचें त्या सोम्याती आमी संतोश व्हावया आनी ताका अर्गां दिवया सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळता सगळ्या मोनान तुजो उपकार आठयता सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळता सगळ्या मोनान तुजो उपकार आठयता अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुजेच ते देणे आमचे तुजेच ते आमचे जिणे तुजेच ते देणे तुझे
तुझे विणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे आमचे हे जिणे तुझेच ते देणे आमचे जिणे तुझेच ते देणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे अर्गा तुका अगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका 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 हालेलुया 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 We praise you, Lord Jesus, our King and Master. We praise you, hallelujah. You are our Master, Lord. We adore you, Lord. We adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise and be, Lord, to you, O Jesus Christ, my Lord and my God. Hallelujah, yes, yes, yes. Hallelujah, hallelujah. इकडे वर उभे रावया जेजू आमचे लगीं उलयता सोम्याचे हर एक उतार आमच्या काळजांत वेता आसतना काळोखान भरिल्ल्या आमच्या आत्म्यांत देवाच्या कृपेचे दिवे पेटतात देवाचे हर एक उतार आमच्या काळजांत रोमतना काळजांत आसले हर एक गायते गुण करतात सोम्याचे उतर आमच्या काळजांत भितर सरता आसतना सर्व संवसारी वडण्यो आनी लब्धण्यो थंयसर तावन मेकळ्यो जातात सोम्याचे उतर काळजाच्या कुडयांनी शिरांनी रक्ताच्या थेंब्या थेंब्यांनी जिवाच्या कणा कणांनी ते व्हळटा त्या पवित्र उतराची सकत हर एका पासान तावन आमकां सुटका दिता ही घडीभर हे उतर आयकोंक आमी मौनपणी आमकां तयार करया सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया सत्रायेन रावा जागरण करा तो वेळ केदळा येत म्हूण तुमी नेणांत
ती वेळ घडी पयनार वेतल्या एक मनशाक आपल्या साकरांक एक जबाबदारेचें काम दिवन घर राखवल्याक जागृत म्हूण कर म्हूण सांगून आपलें घर सोडून गेल्ले परी देखून तुमी जागृत रावा. कित्याक गरसो धनी केदळा येत सांजेरगी वा मोद्यानेर कोंब्या सदार वैगी उस वाडतना हें तुमी नेणांत नासल्यार तो अवचित येत आनी तुमी न्हिदोन पडल्यात तें पळयत. हांव तुमकां सांगता जागे रावा. हांव तुमकां सांगता जागे रावा. देवाचें उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर बसया. बाबा भयणीनो, आदवेंत काळ आमी आरंभ करता आसतना आमी सगळ्यांनी आयचें देवाचें उतर भवस गंभीर तरान नियाळ करीचें. कित्याक आमकां सगळ्यांक तयाराय आनी जागृतकाय मस्त गरजेची. एक मिनटाची अलक्षा जिवनांत आमकां जिवीतच पाड करूंक शकता. एक कंपनींत एका दफ्तरांत इंटरव्यू चलतालें आनी थंयसर इंटरव्यूक आयिल्ले तरणाटे भायर उलोवन आसले. व्हडलो आवाज आसलो आनी हे उलोवन आसता आसतना ऑफिसाच्या मुखल्या एक लावड स्पिकर आसले. तांत व्हडल्यान कांय आयकोंक ना. कितेंगी एक तरेचे कोड वर्ड डॉट्स अँड डॅशेस कोड वर्ड थंयसर येवन आसले. सगळी उलोवच्यांत मग्न जाल्ले. कोणाकी ताचे लक्षाच गेलें ना. पूण एकलो मनीस आसलो तांचे पैकी. तो भोव सगळें लक्ष दिवन पळोवन आसलो. ते कोड वर्ड येतना डॉट्स अँड डॅशेस येतना ताका समजलें भितर थंयसर तो आपयता. तो तक्षण उठलो आनी भितर गेलो. थोडी मिनटां भितर इंटरव्यू जावन हांसून तोंडार स्मायल काडून घेवन भायर आयलो आनी हेरांनी ताका विचारलें, तुज्या की पयलें आमी आयिल्लो, तूं कसो पयलो गेलोय? तुका काम जालें गे? वय म्हणालो तो. कशें तूं गेलोय? आमी पुरा पयलें आयिल्ले हांव. देखून तो जाप दिवन म्हणालो, ती तुमची चूक. कोड वर्ड थंयसर येवन आसलें. कोण पयिल्लें तें पळयता ताका तें भितर काम म्हणलें तें म्हाका समजलें आनी हांव पळोवन भितर गेलो आनी म्हाका तें काम दिलें. आनी तक्षणा भितर आसलो मॅनेजर भायर आयलो आनी म्हणूंक लागलो, ह्या मनशान मात्र तो जागृत आशिल्लो. तुमी सकट अलक्षेर आसल्यात. म्हाका म्हज्या शिप्पाक वायरलेस ऑपरेटर जाय आसलो. कोण बरी करून जागृतकायेन तो पळयतलो, ऑब्जर्वेशन करता तसलो मनीस म्हाका जाय आसलो. तो म्हाका मेळ्ळो. तुमी पुरा वशयेत म्हणूंक लागलो. बाबा भयणीनो, आमी सकट सर्गींच्या राजाचे वायरलेस ऑपरेटर आनी आमकांय सोम्यान आपयल्यात. आमकांय सोम्यान देवाच्या राजाचे ऑपरेटर जावन आपयल्यात. देवाचो ताळो आयकोंक आनी त्या ताळ्या प्रमाणे आमी जियोंक आनी त्या जिवीत आमी जिवन हेरांक आमी जियोंक शिकोंक
हे सोम्यान आमकां ही व्हरती जबाबदारी दिल्या. त्या देखून बाबा भयणीनो, हर एकल्याक आमकां एक एक तरेची जबाबदारी सोम्यान दिल्या. हर एकल्याक ती जबाबदारी, आनी ह्या जबाबदारे प्रमाणे आमी जिवंक आसा. हांव एक याजक, म्हाका देवान नेमला याजक जावन कित्याक देवाचो ताळो हांवें आयकूंक, सोम्याचे कोड वर्ड लँग्वेज हांवें गमन दिवन आयक जाय. ह्या खातीर म्हाका अभिशेक केला आनी हांवें आयक जाय आनी हेरांक तें सांग जाय. जर हांव एलर्ट ना, एक याजक जावन नेमलोलो अभिशिक्त जाल्लो हांव एलर्ट ना तर जागृत ना तर कितें जातलें? देवाच्या उतराचो ताळो आयिल्लो तो आयकनासतना वेतलो. देवान कितें दिल्ली सुचना देवाच्या परजेक मेळची नात. आनी केदळा जर तर अलक्षा उर्बी कितें सूख जालें, कितेंय घडलें, ताका कोण जबाबदार जाता? हांव जाता. बाबा भयणीनो, हें म्हजें जिवन. एक कुटुंबांत एक आवय आसा, तुमी बापय आसात. तुमकां देवाच्या राजाचे वायरलेस ऑपरेटर तुमच्या कुटुंबांत देवान नम्यारल्यात. देवा स्वताळो हर एका आवय आनी बापायन आयकचें आनी भुरग्यांक कसल्या वाटेन मुखार व्हरीचे, कुटाम कशें चलयचें, देवाची कुशी त्या कुटुंबांत कशी जारी करीचे, देवाच्या वाटेन एक कुटाम कशें व्हड करीचे, देवाक त्या कुटुंबांत कशें जागो दिवचे बरी पळयचे, कुटुंबांत कितें वायट आसा तें कशें कान पयस करीचे, मनशांनी वायट संवय आसात कुटुंबांत त्यो कश्यो कान उडोवचे बरी पळयचे. ही कोणाची जबाबदारी? आवयची आनी बापयची. कित्याक भुरग्यांक तुमच्या हातान देवान दिल्यांत. कुटुंबाच्या वडिलाक सगळें कुटुंब तुज्या हातान देवान दिलां. ह्या कुटुंबांत जर कितेंय घडात, भुरग्यांक जर तर आवय बापूय अलक्षा करतात, देवाचो ताळो ती आयकनात आनी ह्या भुरग्यांक देवाचो ताळो आयकोंक दिनात, भुरगीं वाट चुकतलीं. देवाच्या उतराचो अर्थ तांकां कळचो ना. जिविताची वाट कितें म्हण तांकां समजूची ना. देवाच्यो वाटान चलनासतना संवसाराच्या ओडण्याक ह्या वायटाच्या सुळयेक भुरगे कशे पळया स्विमींगाक येता तुडी खंयसर सुळी आसा तांकां गोत्त आसना. ती सुळी गोत्तू नासतना उदकांत उडटात, उडोवन त्या सुळयेक शिरकतात, भायर येवंक जायना, तातूंत मरतात, मागीर मेळचें मोडें मात्र. बाबा भयणीनो, केदळा आवय आनी बापय हे घरचीं वडिलां जर अलक्षेक पडटात, भुरगीं वचून संवसाराचें वायट म्हणल्यार उदकांत उडटात आनी ह्या वायटान तीं उपेतात, वायटाच्या सुळयेंत शिरकतात आनी सुळयेंतल्यान ताका भायर येवंक जायना. म्हणटा आमी म्हजें भुरगें पाड जालें, म्हजो भुरगो पाड जालो, म्हजे भुरग्याचें जिवीत पाड जालें. कोण कारण? तुका तूं कारण. कित्याक तूं जागृत रावूनाय, तुज्या भुरग्याक तुवें अलक्षा केली, देवाच्या उतराचो ताळो तुवें आयकोंक नाय, ताकाय आयकोंक दिवनाय. तुजें भुरगें शिवळयेक सांपडलां आनी कितें मेळटलें? भुरग्याचें मोडें मात्र. म्हळ्यार भुरगें जीव आसोंक पुरो पूण त्या भुरग्याक जिवीत आसचें ना. जिवीत आसचें ना, जिवीत ताणें ओगडायलां. भावा भयणीनो, पळया कितें उरती जबाबदारी देवान आमकां दिल्या. आनी त्या देखून आमी हर एकल्यानी जागृत रावचें, जागृत रावचें. बाबा भयणीनो, हर एकल्याक आमकां एक जबाबदारी दिल्या संवसारांत देवान. जायत्यांक संवसारांत एक एक कुटुंबाची जबाबदारी, ऑफिसांत मॅनेजराची जबाबदारी, जावं पुरो एका शिक्षण शिक्षकाची जबाबदारी, एका आनी एक कडेन ऑफिसराची जबाबदारी, एक असले हर एकल्याक एक एक जबाबदारी देव दिता. आनी देव कित्याक दिता? फातयेणेन दिता. बाबा भयणी, एक जबाबदारी आयचे देवाचें उतर कितें सांगता? तो धनी कितें करता? तो पयशे गांव घेतना आपल्या साकरा जबाबदारी दिवन येता. जागृत काय काणगे घर तुज्या हातान सोडलां,
सोरांनी पडीन अशें पळय, म्हजें घर कोणें लुटीन अशें पळय. तुजी जबाबदारी ती, तुजेर हांव सोडटा. घराच्यो सावयो तुज्या हातांत, तुका दिता. कित्याक तुजेर हांव ट्रस्ट करता, तुका हांव पाती येता. देखून तुज्या हातांत जबाबदारी दिल्यात. भावा भयणीनो, आज आमकां समाजींत जायत्यो जबाबदाऱ्यो दिल्यात. आत्मीक जबाबदारी दिल्यात, संवसाराच्यो जबाबदारी दिल्यात. कित्याक देव आमचेर फाती येता, देव आमचो मोग करता. त्या देखून आमकां कितेंय जबाबदारी दिला जाल्यार ती जबाबदारी आमी पाळूंक आसा. जर आमी अलक्ष्य करता, कितें घडटा? सकट नाश जाता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 6 आमी पळयता. नोयेच्या काळार थंयसर अलक्ष्य केली लोकान. देवाचो ताळो आयकले ना. खावच्यांत, पिवच्यान, गामात मारच्यान, लग्न करून घेवच्यान, दिवच्यान तांदूस ते बुडले. कितें जालें? बुडतोगोल आयलो, सगळें नाश जालें, कांय उरलें ना. ग्रेस्त पिशाची ओपार लुकास एवांजेल अध्याय 16-12 कितें सांगता? थंय ग्रेस्त पिसो तो चिंता, हा म्हज्या तोंडान जायती बेळें जालें, मस्तू जालें. तो खंयच्यान बिजी जाता. कोटारामांच्यान पूल जावन दवरच्यान, पाल्याच्या विशयान चिंत्यान, पोरवांच्या विशयान चिंत्यान, भुरग्या बाळाच्या चिंत्यान, कितें गामांतल्यान ताजी जिवीत सकरसिता. कितें जाता? त्या सर्ती देवाचो ताळो आयकता. आयच्या सर्ती तुजो आत्मो तुजे तावन काण व्हरतले, तुजो जीव ते हात दिजे. हें सगळें कोणाचें? जागृत काय ना. अलक्ष्या केली ताणें, तो तयार जालो ना. 10 देडयां पैकी 5 बुदवंतड्यो तांणी तेल काण गेलें, पूण आनी तेल 5 देडयांनी तेल काण घेवंक ना. ते अलक्ष्य केली तांणी, नेग्लिजन्स केलें. आनी कितें जालें? वरेत आयलो, माटोवचें बागील दंपलें, भितर वचोंक मेळ्ळें ना. 5 जाणां तेल व्हेल्ली, भितर गेलीं, ही भायर उरली. दरवटो तापडल्यार उक्तो जालो ना. भावा भयणी, आज जर हांव जागृत रावना, जर हांव जागृत रावना, जर हांव अलक्ष्य करता जिवितांत देवाच्या उतराची, जर हांव अलक्ष्य करता देवाच्या कृपेची, जर हांव अलक्ष्य करता देवाच्या ताळ्याची, जर हांव अलक्ष्य करता सोम्यान म्हाका दिल्ल्या वाटेची, हरी एक जागृत हांव जर तर अलक्ष्य करता, म्हजें म्हाका दारवटो दामतलो. म्हजें जिवीत खंडीत जावन दामपलेल्या तें जावन पावतलें. संतोश हांव ओगडायतलो, जिवीत हांव ओगडायतलो, सोम्याक हांव ओगडायतलो, सर्गीचें सूख हांव ओगडायतलो, ह्या संवसारांत समाधान ओगडायतलो. आनी हांवें एक दीस रोडोंक पडात. देवाच्या उतराची अलक्ष्य नाका. बाबा भयणीनो, त्या देखून आदवेंत काळ आमी आरंभ करता. आज तावन नातालाच्या फेस्ता पर्यंत आमी अलर्ट रावया, जागृत रावया, सोम्याचो ताळो आयकया आनी एक बरी तयारी करया. सोम्यान आमच्या जिवितांत येजय, सोम्यान आमच्या कुटुंबांत येजय, सोम्यान आमच्या वावरांत येजय, सोम्यान आमचे संगता चलय, सोम्यान आमचें कुटुंब चलय, सोम्यान आमचें जिवीत चलय. आनी त्या वेळार तो दैवीक संतोश आमकां मेळटलो. एक घडीभर आमी सोम्याचो ताळो आयकवया. Cristi येताना आख्रेच्या त्या दिसा आपोवंक म्हाका सर्गिताच्या राजा केदो संतो रूप पळोवन ताका उल्हास भोगून कंकिताची ससना तो वळगाता हांव विस्मी जावन तुका हरसिल्लो तूं ससना ससना तो वळगाता हांव विस्मी जावन तुका हरसिल्लो तो ससना ससना सोम्या देवा
आतां हांव देखारा तुज्या हातान केल्लेली सर्कृत्यां विस्मीत पावता मोतीक म्हज्या संवसारांत तुजी सकल तुजी पदवी महिमा तो बळगाता विस्मी जावं तुका हरसिल्लो तूं ससना ससना तो बळगाता विस्मी जावं तुका हरसिल्लो तूं ससना होय बाबा भयणी सोम्याच्या पांगरता हांव जागृत रावता तेन्ना म्हज्या जिवितान अजा भावेराच्या पांगडतात सक्कड आमी एक घडीभर मागया पवित्र सभेच्या वडिलां पासत मागया बाबा भयणीनो भावार्थाची जबाबदारी सगळ्या भावार्थांची जबाबदारी पवित्र सभेच्या वडिलांक दिल्या देवाच्या कृपेची हर एक संकेतां कोडवर्ड समजोंक देवाच्या उतराची जागवण दिवंक देवान पवित्र सभेंत वडिलांक अभिषेक्त केल्यात याजकांक धर्माध्यक्षांक आनी पवित्र आयिल्ल्यांक वरती जबाबदारी तांच्या हातांत आसा सगळ्या परजेक देवाची वाट तांणी दाखोवंक आसा आनी त्या देखून तांचे दैवीक कृपेची खोडवड सिग्नल दिवंक सदांच तांणी अलर्ट राव अशें आज आमी सोम्याची कृपा मागया बाबा भयणीनो एका संवसारांतल्या ह्या जगांनी देवाच्या मनशांनी धार्मिकांनी देवान विसलेल्यांनी त्या लायिल्ल्यांनी देवाच्या निरंतर संपर्कांत आसून देवा कडेन उलोवन सोम्याच्या अजीरपणांत तांणी जियोवन हर एक दीस त्या सोम्याच्या कृपेची हातेरां जावन देवाच्या परजेक आपणूंक स्पर्श करूंक देवाच्या परजेक कृपेची वाजर वाळोवंक देव तांकां आशिर्वाद दिवन दी पवित्र करून दी जे कोण अलक्षेक सांपडल्यात जावं पुरो याजक आनी धर्मिकां बेसबूक कोण ती देव अलक्षेक सांपडल्यात जाल्यार तोच सुमी तांकां ह्या घडये जागोवन दी सगळ्या आदवेंत काळार पवित्र सभेक ह्या देवाच्या तेल आयिल्ल्यान तावन ती कृपा वाडोवन दी सुमी सगळ्या ताच्या परचेक ताच्या सक्तेन तांचे मार्फत आपणून दी म्हूण आमी ह्या घडये सम्या लागीं मागया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याचे मागणे आयक. मागया आमी आवय बापया पासत आज विशेष रितीन आराधनान भाग्य तेरा सक्कड आवय बापय तुम्ही हांगासर आसात सक्कड आवय बापय टीव्ही माध्यमां मारी फात या आराधनान भाग्यता सक्कड आवय बापयानो तुमच्या पासत आमी आतां मागता देवान तुमकां हर एकल्याक आवय आनी बापय जावन विसरून काडल्यान कुटुंबाची वडिलां जावन देवान तुमकां तसो ताळो आयकोंक न मेळला तुम्ही देवाचो ताळो आयकजे आनी तुमच्या भुरग्यांक तो ताळो पावयजे केन्ना संवसारी जिविताच्या अडचणेन तुम्ही सांपडतात जेजू तुमकां हांगासर आसा बोळ दिवंक निरंतर सोम्याच्या संपर्कांत रावा भावा भयणीनो तुमच्या कुटुंबांत जेजून सदांच येसय तुमच्या कुटुंबांत जेजून आपडी जय तुमच्या कुटुंबांत वायट आनी खोटेपण रिगोंक सोडूंक नजो तुमच्या कुटुंबांत संवसारी नालिसाय भितर रुचोवंक नजो तुमची भुरगीं भांगारा सारकी ती मोतयां देवान तुमकां दिल्लीं त्या भुरग्यांनी वायटाच्या हाताक सांपडचें नाका जेजू कडेन आमी मागया तुमकां आवय बापयांक त्या भुरग्यांक सांबाळची कृपा दिवन दी सोमी तुमकां आपडून दी
हरिएका आवयकनी बापयक अभिषेक कर जेजो हरिया सकड आवय बापयान तुका भेटून दिता हांव अभिषेक कर तांकां आपड ही आवय बापय तुझे हर एक दीस तुझे उतर आयकोन दित ताणी हर एक दीस तांच्या भुरग्यांक तांच्या हातान दिल्यान तुवें त्या भुरग्यांक ही मोतया भांगरां देवाच्या राजाची खणकणी माणकां म्हणून समजून त्या भुरग्यांक वर्त्या जबाबदारेन सांबाळूंक सोम्या संवसाराच्या वशांतावन तांणी निवारूंक जेजो हर प्रयत्न करूंक ह्या आवय बापायक आशिर्वाद आनी सकत दे सोम्या तुज्या लागीं मागता दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याचे मागणे आयक मागे आमी भावा भयणीनो कितलींशीं जाणां संवसारांत अलक्षेक सांपडल्यान ह्या दिसांनी कितलीं म्हाका फोनां येतात फादर म्हाका म्हजो पोतो आमार पिना सांपडला म्हजो घोव पियेता म्हजो म्हणजे बायल कितें घरांत सोमाना बाई कितलींशीं वायट संगती सांपडल्यान कितलींशीं भुरगीं ड्रग्सांक एडिक्ट जाल्यांत कितलेशे मनीस आज वायट सालींत आसात कितलीं कादरी सोडी ह्या वायट सालीक सांपडून आज तांचें जिवीत फोटोवंक पावलां जायते वायट सक्त्यो आमच्या घरांनी जातात जायते बटी पितीसपणांक बली जातात असले आमची परिस्थिती आमची कुटुंबां कितलीं देवातान पयस केल्यांत जायत्यांक बरें जावंक जाय पाटी येवंक तांकां बळ पावना मोगळा जेजू संवसारांत तूं आयलोय वायट सालींत सांपडलेल्यांक पातकां सांपडलेल्यांक संवसारी जिविताच्या आशे सांपडलेल्यांक ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय लब जाल्ल्यांक जेजू वायट आनी खोट्या कुडीच्या मजे खातीर जे आशिल्ल्यांक संवसारी वस्तू पुंजायतल्यांक सम्या असल्यांक तुवें आपडलें तांकां बदलिलें सम्या परिवर्तन केलें मोगला जेजो आज कोण सकड आमच्या समाजींत वायट सालीक सांपडल्यान स्मोकिंग अल्कोहॉल आनी ड्रग्स आनी हेर रितीचे वायट संवयां सांपडल्यान जेजू तुका समर्पण दिता आज तांच्या वायट साली वरवीं कितलीं कुटुंबां कश्टातात कितलीं जाणां घरांनी दुकां गळयतात भुरगीं रडतात आवय बापाय सामानांत भुरगीं सामानांत आवय बापाय रडतात जेजो कंटक जाल्यान ती आज सोम्या तुवें तांकां आपडीचे काकूळ मागता हांव तुजी हो आदवेंत काळ जेजो तुज्या कृपेचो काळ कर कोण तुजे तावन पयस केल्यान पातकांत आसात खोटेपणांत आसात वायट सालेंत आसात वायट संवयांत रमल्यान जेजू तांकां फाटीं हाड तांचे जिवीत बदल आनी सोम्यान जेजू आमची कुटुंबां देवा तुज्या कृपेच्या उजवाडान भर म्हूण मागता हांव जेजू दयाळ बाबा दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याचे मागणे आयक मोगळा जेजू संसार आज लब्धता यस संपत्तेक सरकारी अधिकारींक राजकारणीक तुका भेटोवन दिता हांव सोम्या आज हो संसार खोटेपणांत बुडोवन गेला भ्रश्टाचार बरोवन गेला पयशा बिने कांय जायना लोकांचे टॅक्साचे पयशे काडून अधिकारार बसलेले सरकारी अधिकारी लोकांची कामां करण्याच्या बदलाक आनी की तांकां कश्ट येतात संपत्ती जमोवन दवरतात पुंजयतात पूण दुबळ्या लोकांक कश्ट येतात जेजो तांची मनां उजवाडाय आज आमचे राजकीय क्षेत्र पयशे करचें क्षेत्र जावन गेलां लोकांचे बरेपण पळोवचे आमचे जनचे प्रतिनिधी सोम्या अधिकारा खातीर मंत्री सिटी खातीर थंयसर आज झुजोन आसात लोकांची अलक्षा चलता सोम्या जागृत रावा म्हूण तुवें सांगलाय आज खंय आता ही जागृतकाय सोम्या आमच्या लोकांची अलक्षा जाता
सगळ्या आमच्या राष्ट्रात आज सौम्या वस्तू जण आमी पळयता जायते जण प्रामाणीक आसात तरी पूण जायते जण अलक्षर पडल्यात संवसारी संगती मात्र तांकां सर्वस्व जाल्यात लोकांची अलक्षा करच्या राजकारणी अधिकारी सौम्यांचे तुझ्या कुरपेचो उजवाड दी फाटीं हाड तांकां संवसारी जिविताच्या आशेतावन मेकळेकर भ्रश्टाचारांत या जाल्ल्या संवसारी संगतींतावन जेजू तांकां सुटका दी आनी आमचें राष्ट्र तूं बरें कर जेजू आनी तांकां तुज्या दैवी कृपेन भर दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याचे मागणे आयक इकडी बरो आमच्यो घरसां आमी पेटोवया बाबा भयणीनो जेजू आज आमचे मदें आसा खंडीत जावन जेजू आज आमकां सगळ्यांक जेजू मागेलें दिता बरवसो दवरा जेजूनचो जागृत रावा म्हूण सांगलां केदळ आमी जागृत रावून सौम्याच्या हाजेरपणान आसा आमी मागलें सक्कट जेजू दिता खंडीत जावनी दिता थोडे पडिल्ले फाटीं धांव पुरो पूण देवाची कृपा आमकां लाभता आमी निराशेंत आमकां जेजू धैर्य दिता एक घडी भर मागा सगळें कोण तुमी आराधनांत ह्या घडये भाग घेतात मागा तुमचे उडास करा तुमच्या कुटुंबाच्या गरजांत फाटीं वसा एक घडी भर घरच्या मनशाचो उडास करा तुमच्या कुटुंबाचो उडास करा आज तुमच्या कुटुंबात कितें गरज जाय जेजून सांगा जेजू कडेन सांगा जेजू कडेन जेजू आज सुमयान जेजू आमच्या कुटुंबात असले समस्या आसात जेजू आज तुवें आपली जाय आमच्या घरांत आमाल पिवणें आसा आमच्या घरांत जय आर्थीक अडचणी आसा आमच्या घरांत तडीपटी मागणें ना जेजू आमच्या घरांत समाधान ना आमच्या घरांत मोग ना जेजू आज आमकां तो दी सुमयान जेजू आमच्या घरांत पिडा आसा भलायकी दी आम कितें आमच्या घरांत समाधान ना सुमयान जेजू थोडे पटीक चिंतलें काम जायना खंयचे हात गॅलरी बंदाक पवना जेजू आज तुझे आशिर्वादी मागया सक्कड मागा विश्वासान मागा जेजू तुमचे ह्या कडेन तुमकां तो पळोवनच आसा तुमी कितें मागता सगळें ताका समजता तुमची ताची दिश्ट तुमच्या कुटुंबाचेर आसा ह्या घडये तुमी कितें आज थंयसर कितें आज तुमी अपेक्षिता थंयसर जेजू खंडीत जावन दिता बावाडत जेजू बावाडतोर मागा तुज्या बावाडतान तुका बरो केलो म्हणून जेजून एक पावटी तुज्या बावाडतान तुका बरो केलो तुजो बावाडत पळ दिता बाबा भयणीनो जायते जाणां आज हांगासर इरादे दडल्यान तांणी मागतात अबू धाबीतावन इकली आपल्या दुयेची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावंक ती बोंदेलची एक भयण मागता जोसेफीन आनी प्रमिळा जोसेफीन म्हणली प्रमिळा ही कॅन्सर पिडेन जायती वळवळटा आनी सौम्या जेजू ती तुज्या दैवीक गुण करच्या सक्ते खातीर मागता घर सोडून गेल्ल्या भुरग्यांनी फाटीं घरा येसाय म्हूण सौम्या जेजू एक भयण तुजे लागीं मागता शिरशितावन फिलोमिना रोड्रिगस म्हणली एक भयण इस्रायल वचोंक विजाक पयशे दिल्यात फाटीं मेळटे विजा जावन पयशे फाटीं मेळोंक आनी तशें बैल्या गांवाक वचोंक जावचे खातीर आनी दिल्ले पयशे फाटीं मेळोंक घरांतले कश्ट निवारोंक मागता जेजू शोभा म्हणली भयण कुंदापूर तावन परती म्हणटा म्हाका मागण्या जायत्यो आडकळ येतात जेजू ह्यो सर आडकळी निवार म्हूण मागता इस्रायल तावन दुलसीन म्हणली एक भयण तिच्या पतीक ऑपरेशन आसा आनी तें ऑपरेशन जावन दोळ्यान दिश्ट फाटीं मेळच्या खातीर तिणें मागिल्लें आनी ती दोळ्यान दिश्ट मेळ्ळी पादर म्हणून अर्गां दिता ती तिणें म्हाका अर्गां दिवंक सांगलां एका दुयेक तिचे बरी सैरीक मेळोंक विजा मेळोंक मागता आनी एकला पोटान दूख आसा गुण जावंक ती मागता मोगला जेजू आज मंगळूरची एक भयण प्रत्येक तरान तिच्या पुता पासून मागोवंक विनंती करता आजच तसो जल्मा दीस ताचें मुखलें जिवीत सेटल जावंक ती मागता उन्नत म्हणलो एकलो भुरगो मानसीक पिडेन वळवळटा तो बरो जावंक एकल्याच्या मोदीक समाधान मेळोवंक मागता एका भयणीक पांय पंदा उजो येता तवळ आनी पांय तेंकूं कस जातात हांगासरची सिया भुरग्याची ती भयण मागता जेजू परत तिका बरी कर आनी तिच्या पुताकी बघ सर तुज्या आशिर्वादांनी बर मोगा ती देण्यांनी बरोवंक मागता हेलेन म्हणली भयण शिरशीत तावन तिणें पोरस टेस्ट जालें
रिपोर्ट पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह येवच्याक मागले आनी रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयला करकान दिता पूण आनी एक रिपोर्ट आनी एक आणतो प्रत्येक तरान गेड्डो आसा म्हणलें बऱ्या तरान ती सर्जरी जावन सक्सेस जावंक मागता आग्रार्थोन एक भोगतीक ताणें थोड्या तेंपा आदीं मागोवंक उपकार धरले आनी कालच्या दिसा ताणें सांगलें फोन ते आमकां कळयलें बाळतेर बऱ्या तरान जालो पुताक काम मेळ्ळें आनी भुरग्याचें देणें मागलें तिनी उपकार मेळ्ळे तो अर्गां दिता जेजू तुका तुवें केल्ल्या उपकारांक मुंबयतान रॉक डिसोजा म्हणलो भाव विनंती करता कोवीड पिडेत तावन शारेल पिंटो म्हणलें एका ह्या भयणीन गूण जावच्या खातीर रेशमा हिणें एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिला पूण भुरग्याक किडनी समस्या आसात सोमारा परतन स्कॅन जावंक आसा तें गूण जावंक मागता 19 वर्ची एक भयण आपल्या आवयचें आपल्या बापायचें पांयांचें ऑपरेशन गूण बऱ्या तरान जावंक मागता एकल्यान आपल्या आणसायाचें जैत उरोवन आनी आपलें काम बऱ्या तरान तुजी कृपा मागता एका जोड्याक लग्न जावन 5 वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें लाभोंक ना ह्या भुरग्याचें देणें लाभ देणी घर बांदून साद जावं दी म्हूण मागता गोंयांत निकली भयण निरंतर आपल्या पुतान आमाल पिवणें सोडून स्मोकींग सोडून वायट इश्ट सवयो सोडून बरें जावंक मागता एक भयण आपल्या डॅडी खातीर कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर कुटुंबाच्या भयणीच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर मागता विशेषान आपल्या बापायची पांयांची दोगूण जावंक आनी पती खातीर ती मागता एकल्यान आपलें संत घर जावंकाच्यो आडकळी पयस जावच्या खातीर मागता प्रवीण म्हणल्या भावान पोर मागोवंक सांगलें आनी ताका ताच्या कंपनींतल्यान कॉल आयलें तो अर्गां दिता आनी तशेंच आनी एक जाग्याचें डॉक्युमेंट्स मेळ्ळें ताका तो अर्गां दिता आनी एक डॉक्युमेंट जावंक आसा तें जावच्या बसत मागता जेजू ब्रह्मावार्तान एक भयण घराचें काम बऱ्या तरान जावंक साद जाल्यार अर्गां दिता उरलें काम बऱ्या तरान जावंक मागता आनी पळय दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक आपल्या पुतान पाटी परतोवचे खातीर ती मागता बंदेल जावन एक भयण आपलें लोन आपल्या पुताचें लोन पास जावच्या खातीर मागता जेजू हें पास जावचें बरें कर दिशा म्हणलें भुरगें परीक्षा एग्जामान पास जावंक मागता मूड विद्रितावन एक भाव आपल्या पुतान नवीन गुडीनो हाणें 15 वर्सां जावन आमाल पिवणेचे सुवयेंत आसा सोडूंक मागता ताची पतीन मार्सेलीन कुटीनो ही पडोवन फोर्स फ्रॅक्चर जालां हांतोळणार आसा वेगीन गूण कर जेजू म्हूण मागता बंदेल तावन एक घासपार म्हणलो भाव किडनीच्या पिडेंतलो गूण जावंक लाग डायलिसीस बंद जावंक मागता एकल्यान आपल्या स्वंत आपणा समाधान मेळोवंक मागता एंटनी आनी कुटाम कोरोना पिडेत हांव रक्षण मागता मेबल फर्नांडीस आपल्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता भलाय जुलियट पिरेरा म्हणजे भयण बोन कॅन्सरांतल्यान गूण जावंक मागता जेजू मुंबयतान जेसी डिकॉस्ट म्हणली भयण आपल्या भुजांनी बोटां निश्क्रीय जावन ती बऱ्या तरेन गूण जावचे बसत मागता ह्या पिरगजीची जायते आमचे मास्टरच्या बोटीचे सर्व मालाक जेजू तुजे आशिर्वाद मागतात बऱ्या तरेन ती ह्या तरेन मास्टर मेळून तांचे बिझनेस बऱ्या तरेन जावंक मागतात मोगळा जेजू प्रत्येक तरान एका भयण एका कुटुंबाच्या भुरगे डॉक्युमेंट कंप्लीट जाले ह्या पासून ती अर्गां दिता पुताच्या बायल्या गांवाक वचूंक डॉक्युमेंट जाले आनी केवल विजा एक वेगळी बऱ्या तरान जावंक सोमारा एप्लाय करूं बऱ्या तरान मेळो मागता जेजू सोम्या जेजू हे सर्व गरजो तुजे मुखार दवरता हांव आमचो सोमी तूं जागृत राव तुवें आमकां सांगलां आनी ती पातयेवन जेजू आमी जागृत रावतले हांव सोम्या आमच्या जिवितान निरंतरच्या पांय तडी मागतले हांव जेजू आज तुजो आशिर्वाद घाल जेजू सक्कड आमी दिंबेर पडया आनी सोम्याची स्तुती करया हालेलुया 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 नरकां जेजू गुलाब जेजू मैं जेजू या घडये स्वाम्यान जेजू ये सर घर तो तुजे मुखार दवरला जेजू आमचे कुटुंब आमचे कश्ट आमचे दुख जेजू तुजे मुखार दवरला जेजू तूं आमकां दिता म्हळ्यार आमी पाते जावन जेजू वी बिलीव जीसस तुम्या जेजू आमी पाते जावन जेजू तुम्या पावर तान मागता जेजू आपड जेजू तुझ्या पवित्र शक्ती गुण करची जगत वाढवून दी स्वाम्या तू आज आमच्या कुटुंबाने ये जाय जेजू हर एका बंधनांत आमकां सुटका दी जेजू वाटून आमकां सुटका दी हर एक जेजू आमकां उपकार कर आपड जेजू या घडये आराधना पाके तेरा सगळ्यां कुटुंबां हर एक
more day than we. Jesus, we pray to you. Hallelujah, hallelujah. सौम्याचा आशीर्वाद माग्या भाऊ बहिणीनो. जेजू ख्रिस्ताकडे बावरतान आम्ही पत मागला, बावरतान आता आशीर्वाद माग्या आणि संपूर्ण तरान या अद्वैत काळात जेजूचे जाऊन राहावं त्याची कृपा आम्ही माग्या. Edia ora sacramenta sastanama koroya purvilya ropa potla novioriti adarya solvor veja ascatvisha bavartace valdevya जशे बापा तशे स्तुता उल्हासानी स्तुतीसा महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यात असेता होका दोघांच्या स्थिरिता समासमे नावार्ता. प्रार्थूया. ये देवाविचे सक्रमेंद काल तुझ्या कष्टाचा उडास तुझे आमका सोडलाय. तुझे सोडवणे सफळ सदा आमचे दे आम्ही भोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आम्ही मान करूंक आमकां धन फावो कर. जो जेतन रात करताय ससनाच्या ससना. या घडी आशीर्वाद आम्ही मागता बाबा बीन. या घडी आम्ही प्रत्येक तरान आमच्या दाने उडास करया. या आराधना कुमो करतेला सरदानी सो आणि आमच्या या आल्तरेक फुलां दिलेलं सो सरदानी सो आणि आमच्या सिस्टरां सो तशेंच आमच्या दैविक अमृत संस्थेच्या भाव बहिणी सो तशेंच आज या डिवायन व टी व्हीच्या मालका सो त्याच्या कुटुंबा सो आमच्या दोगी भावांसो संगीत आणि व्हिडिओग्राफी करतला तांकां आज उडास कर तांचेरी आनी कोण आमकां कुमो करता सगळ्यांचो आज ह्या कडेन विशेष सोम्याचो आशिर्वाद तांचेर मागया. तो वळखाता हांव विस्मी सांगून तुका हरसिल्लो तूं ससना ससना. तो वळखाता हांव विस्मी सांगून तुका हरसिल्लो तूं